आमगेल वासरी आणि रांदप करचे सुलभ आईची संचिकेक हांव तुमकां सगळ्यांकय स्वागत करता. यूथ ऑफ GSB प्रस्तुती आमगेल वासरी हाजे चलचित असल एपिसोड्स एवरी ट्यूजडे 7:30 रात्री पळोवचा मेळटा तुमकां. तुम्ही सगळ्यांनी आमकां इतले सहकार दिलेल्या धन्यवाद सांगता. आयच्या एपिसोडाक आमगे लोटासची रेखा कामत हांणी हांव तुमकां आयच्या एपिसोडाक स्वागत करता. सो आमकां रुची जावन आज तुम्ही कसं करून दाखयता आसाची. आज हांव पुरा जनार फेवरेट शाही पनीर कोरया म्हणलेकला. पनीर म्हणली कुडले चेडवांक मस्त प्रीती पनीर तशें हांव ताजेच एक आयटम करून दाखोवया म्हणलेकला. ओके शुअर. मस्त इजी जावन करची तशें जायत स्टार्ट करूया कोरया. सो कस इंग्रेडियंट्स आसा म्हण पळया ना. फर्स्ट तुका पनीर मेन इंग्रेडियंट्स जवकचीची मागीर जिरे टर्मरीक पावडर जिरा पावडर ओके मिरसांगे पिठी आणि कोथंबरी पिठी हे तुमकां ग्रेंड करून घेवचें सिजोन ऑनियन तन्नी मिरसांग ओके जिंजर गार्लिक आणि पुरा गरम मसाला होल गरम मसालाचे आणि तो हांव तीन आयटम घेतला. एक खजूबी एक तिंबोनू साली कळल बादाम आणि एक पंपकिनाचे बी. तुमकां हे भायर पुरा कडेन मेळटा. मस्त हेल्दी आणि तुमकां ते मसलाक घाली म्हूण जाल्यार ते पेस्ट करचे घाली म्हूण जाल्यार तो दटसाणीक ते घालचे हेल्दी. युजली आम्ही काजू बी बदाम पुरा ऐकल्याची ते म्हळ्यार सिजोनू ग्रेंड केले म्हूण जाल्यार हाडजोटू तुका थिकनेस आणि टेस्ट दोन्ही येता. रेस्टॉरंट स्टाईल एक रेसिपी आमकां माय आज दाखयता आसा. ऑलरेडी ची इंग्रेडियंट्स पळोवन हांव थिंक करत कितली डिलिशियस रेसिपी रेडी जावच्या आसा. सो फर्स्ट आमी स्टार्ट करचो. हे पूरा आमी सिजोन घेवू. ओके उदक घालचो. पियाव घाले ते उदक घालया ते बुड्डून वयर येवका उदक. ओके कडेर आमी ಸ್ವಲ್ಪ तर्नी मिरसांग तुमकां स्पायसी कशी जेवका ಕೆಲವು ಜನ ಸ್ಪೈಸಿ ಇಷ್ಟ ಪಡ್ತಾची बट शाही पनीर म्हळ्यार स्पायसी मस्त ना ಸ್ವಲ್ಪ मात्र. सो हांव थोडे मात्र तर्नी मिरसांग घेता. मागीर आनी तुगेले आल्ले आनी पियाव तुगेले शुंठी दोन्ही माई कितले जेवका तितली मात्र. सो उद्दा दवरनु तान भितर पियाव तर्नी मिरसांग आल्ले आनी लसूण आणि हे पुरा घालता असे आता तुमकां कितले जेवका पेस्ट करच्याक इतले जेवकाचे हांव इतले घालता. बादाम साली काडले आनी काजू बी आनी पंपकिनाचे बी तुमकां हे भायर पुरा मेळटा पॅकेटान. तूं हे पुरा घालता पुरा घालून समाची बॉयल जेवका. सो कितले पियावाक कितले काजू बी आणि पंपकिन सीड्स 200 ग्राम पनीर घेतला. 200 ग्राम आणि तुमगेले ते सीड्स आणि पुरा तुमकां तुमगेली चॉईस तुम्ही कितले जेवका कितले रिच जेवका म्हणून तितले ताजे बॉयल येता केक बॉयल जेवका. पिया हांव दोन घेतला हांगा 200 ग्राम पनीराक दोन पियाव घेतला. सो ग्रेवी समय येता म्हळ्यार आमकां ते आतां वाटूचे आसना वाटून जेवता मागीर थिकनेस वरना तुका कितले जेवका कितशी तू कर येता. साधारण एक नॉर्थ इंडियन डिश ऑलरेडी पुरमळ येता. बेसिक इन्ग्रेडियंट्स घालून इदे म्हळ्यार आमी तांतू जिंजर घाला गार्लिक घाला ताजे आनी पियाव म्हणटा तुमकां पुरमळ आणि हे शिजोवन करची तसले मोस्टली फर्स्ट पळयता सी त्या म्हळ्यार आमी युजुअली फर्स्ट तेलान तू पियाव भाजून मागीर जिंजर गार्लिक पेस्ट आमकां ते ग्रेवी मेळना. तुका ते शाही पनीर म्हळ्यार तुका हे पुरो बॉयल करून ग्रेंड करून मागीर घालची. ओके सो ते लायक पुरा ಒಟ್ಟು बाइंड जाता. ओके सो हे जत्तरी सम निवोनु ते गाळनु मागीर ते पेस्ट करचे. मला इतले नाही आणि आम्ही ताका फण्ण करताना ಸ್ವಲ್ಪ पौडर्स आणि घालू तांतू समित फ्लेवर्स कलर्स टेस्ट पुरा तांतू येता. सो हे तुमगेल ओन इनोवेटिव्ह रेसिपी की ओन म्हूण न्ही हांव म्हळ्यार फंक्शन आनी पुरा अटेंड करता आसता पार्टी गेट टुगेदर फ्रेंड्स अलगर कडेन तेन्ना आमी कसं न्ही आतां खाल्ले म्हाका तें मन जालें खुशी जालें तें निमगीता केलो पुरा तशी शिकिले हांव. सो चेडावत तुम्ही नॉर्थ इंडियन पनीर मशरूम तसले करचे चेडवांक मस्त इश्ट. आणि हे परत तुका इजी मेथड आमी शाही पनीर म्हणून आयकल कुडले हे रेस्टॉरंट स्टाईल टफ आसता पुरो करचें जायना म्हणून हे तुगेले मस्त इजी पुरा तुगेले रेडी करून दवरली म्हूण जाल्यार पनीर घालून पण्ण कोण सिजेल म्हूण जाल्यार जस्ट इन 10 मिनिट्स. आणि ह्यांची ग्रेवी आमी रेडी करून दवरली म्हूण जाल्यार फ्रिजरान जेव
कंचा काही काळ यूज करतो ना, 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 तशें जायना, आहे जायना, ओके जायना. फ्रेश करून वय, वय, वय. ओके तुगेले फ्रेश कॉर्न खावच्यान तू टेस्ट वय फ्रीज कोण दवरलेले आणि मेन कसं म्हणाले आम्ही खंयचे प्रिझर्वेटिव्ह येता यूज प्रिझर्वेटिव्ह जिंजर यूज गार्लिक करून पेस्ट यूज केली म्हणल्यार तुगेले हेल्थाक लायक नाही म्हणटाची वय, correct. प्रिझर्वेटिव्ह वय, ते वय, पुरावे वय. कलर्स आम्ही ते कसं नाही ऍड करणे आणि तू कलर जायता प्रिझर्वेटिव्ह कसं नाही ना कसं नाही ना. सो एक लायक हेल्दी concept. हेल्दी वय सो इतली आणि घरकडेची असेल आयटम्स पियाऊ तरली मिरसांग पूरा बादाम ऑलमोस्ट पूरा घरकडे मला चेडवांक रात्री तिंबोन आणि परत दिताची वय. तसं असेल कसं नाही ना पंपकिन सीड्स ऍक्च्युली तुका ऑप्शनल ते तू जाय म्हण जाल्यार घाल येतं घालकाचीच म्हण काय ना Okay, okay. हांव म्हणलो टेस्ट आणि थिकनेस आमकां ते समा कळटा बादाम ते पुरा वय आम ते टेस्ट ताजी निमती विंगड फ्लेवर येत की पंपकिन सीड्स निमती वय वय येता okay. आमकां कळटा आणि हांव आयकलां म्हणके पंपकिन सीड हेल्थाक भारी लायक म्हणटाची म्हळ्यार कॅशनट्स आणि ಸ್ವಲ್ಪ कोलेस्ट्रॉल चड आज जाल्यार आमी मस्त घालली घालनी ताजी निमती क्वांटिटी आम्ही 200 ग्राम घेतली वय. आम्ही मस्त घालली एक 6-7 बी मात्र घाला सो हे जल की समाची ते उद्द असल पाट्टू कावता जोटू उद्द आट्टू का म्हणून काय ना आम्ही ते स्ट्रेन केला रे ताजी उद्दाक आम्ही मागीर ग्रेव्ही करताना यूज करूया आम्ही कसं नाही वेस्ट करतो नो वेस्टेज हा जोटू कसं खावेत म्हळ्यार गी राईस चपाती खंडित घी राईस जाता पुरी ऍक्च्युली ऑल कॉम्बिनेशन सो मल्टीपर्पज एक ग्रेव्ही हक्क पनीर सोडला विंगड मशरूम आहे ते घालून कोरेत दिसता मशरूम घाल येतं बट शाही पनीर म्हणून नाव असना So, त्याच्यान सो पनीर मात्र सूट जाता बेस्ट ताका आम्ही ते उद्दा वेस्ट करू ना उद्दा आमकां मागीर मसालो करू का आम्ही एक्स्ट्रा कसं नाही उद्दा घालू ना तर जे उद्दा घालचे सो याची जेल निमती लायक विंगड त्याला एक परमळ येतात विंगड इवन पिट्यो पुराई घालून पिट्ट्यो म्हण मस्त ना पिट्ट्यो ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಮಾತ್ರ घालच्या आमकां मेन टेस्ट येवचे हेंचे इंग्रेडिएंट्स पेस्ट एक डिफरेंट डिफरेंट आम्ही युजली तेल घाली पियाव घाली जिंजर घाली पेस्ट घाली त्याची सो हांतू विंगड टेस्ट येता मोस्टली म्हाका दिसता यांची सिक्रेट ते हॉटेलांत तांणी पुराय तांणी करचे आमी कितली घरकडे केल्या तू अशीची तांणी आता हे जल्ला आता आमी आता ग्राइंड करता ग्राइंड कर उदक काढला ओके त्याला परमळ ताजी फ्लेवर येता ऑलरेडी आमकां साधारण परमळाक तोंडा उदक येवच्या सुट जाता आता आमी क्लीन जावन पेस्ट केला पेस्ट करची ओके सो जल्ले ते जल्ले ते पेस्ट जल्ले वय पूर पूर झाला ना लायक पेस्ट ना झाला आता मी तेल दवरया पॅन वय सो एक पॅन आण तू वय पॅन दवर कसं ऑइल काढ घेवचे आम्ही कोकोनट ऑइल घेतला Coconut तुम्ही तूप जायला घेवेत ज्याला आम्ही refined. ऑलरेडी पनीर आणि बादाम म्हणताना तेल घेवचे ओके मस्त तेला आमचं चड जाता तू ऑलरेडी केला जण इष्ट पावनाची फॅट म्हणून ओके आता ऍक्च्युअली कोकोनट ऑइल बेस्ट म्हणतात पुरा खंडित तसं जाऊन कोकोनट ऑइल घेतलं हे दोन्ही हांव पल्लो घालता असं पुलाव पल्लो ओके म्हाका हे मस्त ना ಸ್ವಲ್ಪ ಮಾತ್ರ ते फ्लेवर येवची तिकीट मात्र आणि एक चक्की घाला ओके एक 2 लवंग इथे मला मी ಸ್ವಲ್ಪ पिट्टी वरण घाल powder वरण घालचे असं गरम मसाला पिट्टी घालू पिट्टी घालू थोडीची दोन्ही लवंग पुरो ओके इतलेची माइल्ड फ्लेवर्स माइल्ड तू ताजे हे घाट अशी मारू घाट ना मारू ना तुका मागीर खाताना कळते सम ते चड जाला वय वय सान उज्जार केल्यार लायक ना सान उज्जर केला लायक ते ಸ್ವಲ್ಪ ಫ್ರೈ ಜಲ್ ಕೂಡಲೇ ಸಿಮ್ಮರಿ ಅಷ್ಟು ಸಿಮರಸ್ ಪೇಸ್ಟ್ घालूया ओके तुम्ही म्हणला म्हणके ऑलरेडी ग्रेव्ही रिच तिखट म्हणून दिसतं सर कुक जाऊ का वय ओके सो मग एक तेल सोडताय जाऊ का की आता आमकां हांतू तरणसाण्याची घाणी ना त्यामुळे आम्ही बॉईल केलेलं अದೇ जस्ट आमकां मस्त टाइम ना आता ಸ್ವಲ್ಪ हून जाल ಕೂಡಲೇ आम्ही पावडर घालचे एक एक पावडर घालया ಸ್ವಲ್ಪ घालता मस्त ना हे जीरा पावडर
तुमगेले टेस्ट कशें कितले जावं? म्हणलं 200 ग्राम घेतला पनीर तुम्ही त्याच्या पाशी चड घेतली म्हणल्यार Double स्पून केलं घाल येता हांव हांगा तो हाफ स्पून घालता असं ओके हाफ स्पून जिरा पावडर जिरा पावडर टर्मरिक हाफ स्पून कलर्स केलो जे निष्ठ पावताची आणि लायक येवका म्हणून ते तुम्ही ಸ್ವಲ್ಪ चड घाल येता हे कोथंबरी पावडर कोथंबरी पावडर जिरा पावडर टर्मरिक पावडर हे आता ಸ್ವಲ್ಪ चड घालता असे त्यामुळे आम्ही हंगा तिखसाणी कसं नाही घेणी ಸ್ವಲ್ಪ मात्र घालले म्हणलं तुमका कशी इष्ट असं तर जे वैरी तुम्ही चड उणे घालत हे कसं पिठी तुगेले मिरसांग अशी नाही अशी पिठी की अशी पिठी तिका लाल त्या म्हणून तशी खंयचे ना तुमका मिरसांग पिठी खंयचे जाता नाही ती काही कोर्सली ग्राउंड असं पिठी तुम्ही केलं की घरकडे ना लायक एक ते परंबळ कलर आज कलर बेसिकली कसं येता फायनली ऑरेंजिश आहेत ना अशीच आम्ही हळदी पिट्टी आमका मेन ना हा तशी हळदी पिट्टी शाही म्हणाला का करेक्ट असं रेसिपी कस चढतेची यें पुराय पडला कसं रिच इंग्रेडियंट्स उद्दा आशिल नव्हे ते घालला हा त्याची शिजयला उद्दा ओ सो मस्त बाजूच्या ना ओके मासल काण मस्त बाजूच्या आम्ही ऑलरेडी बॉईल केला सो पनीर मात्र पनीर जाल्यार तुमकां आनी काही वग्गी जाव का म्हण जाल्यार तुम्ही पनीर समीत मीठ घालून बॉईल करून दवरता ना जाल्यार हंतूच बॉईल करता म्हण जाल्यार ते आनी काही बेस्ट म्हळ्यार मीठ तीख पुरो हंतू ताणून घेता सो मस्त एक कॉम्प्लिकेटेड नाही रेसिपी ना हांव म्हणना पुरा रेडी केल्ले आनी घरकडचे इन्ग्रेडियंट्स ना तसं कसं नाही ना पनीर घालता मीठ लास्ट घालता सो पनीर तुम्ही घरकडे करचे तेच पनीर घर येतं तितले टाइम आस का एक ते दूध भेटू का ते आमटी तो गाण दवरका ओके ते तू केलो पण कसं म्हळ्यार थिकनेस या ना केलो पण तितले पनीर शे बैसना पनीर तुमका आता अमूल आणि बाहेर मेळटा बाहेर लायक असता ताजे फ्लेवर्स दुधाच पडे ते लायक येता आणि तुमकां आनी काही आता ग्रेवी चड जाव का आता हे केलें तुमकां उण जाले तुम्ही कसं करत म्हळ्यार एक बेस्ट आयडिया म्हळ्यार एक दही एक हाफ कप दही आणतो ಸ್ವಲ್ಪ शुगर ओके तुमकां ते टेस्ट डिफरंट येता हा दही ಸ್ವಲ್ಪ शुगर घालून ते मिक्स करून अंत भितर घालरी तुमकां ते विंगडना म्हणे ಕೆಲವು जन शुगर आणि प्राइस वैस पोणाचे चिक्के गोडसाणे असता यूजुअली रेस्टोरंट स्टाईल अंतू सांगेल चिक्के गोडसाणे ताकाची त्या राईसा समीत यूज करूयात पुरी चपाती पुरा काही कॉम्बिनेशन सो आमकां एक महिन्यान मस्त नमुन्याचे सिक्रेट सांगून दिला असेल पुराय रेसिपीज करच्यांतू दही आणि साखर ओट्टू घालून एक रांदई घालत म्हणाला हांव फर्स्ट आयकलेली ते ग्रेवी जाल्यार डेफिनेटली वय त्या मिक्सीच पुराय घालत ना तुमकां ग्रेवी चड जाव का म्हणून तुम्ही ते वाटिलेले मिक्सी मसाला उद्दा घालत थोडे सो फायनली बॉईल जाता जाता ते थिक जात दिसता मागीर ಸ್ವಲ್ಪ मीठ घालया सो लायक एक म्हाका ते सिक्रेट कळलें न्ही ती आतां वचून हांव ते ट्राय करूं खंडीत पुरा जणांनी ट्राय कर सगळ्यांनी ट्राय करूं का आनी आमकां कमेंट्सान तूं सांगू का कशी जाल्ली हे रेसिपी म्हणून रेस्टोरंट स्टाईल आनी मस्त कस्ट ना केलो जन मस्त इष्ट पावनाचे मीठ समीत ते तांग गेले हाजी हाजेर सॉल्ट टू टेस्ट म्हणटा पळय ऍक्च्युअली म्हाका ಸ್ವಲ್ಪ साल्ट चड ओके म्हळ्यार आतां आमी सीत न्ही सित्ता घालून खाल्ले म्हणून सित्तान तुगेले मीठ आसा ना ते चप्पे आसता सो हाजी ओट्टू तुम्ही बेसिकली कसं करचे तुम्हीच जाल्यार घरकड पर्सन हांव घरकड करचे आसल्यार पुरी करता पुरी एक बेस्ट सकाळी ब्रेकफास्ट करता असेल की डिनर सकाळी ब्रेकफास्ट एक करता बट चढावत डिनराक सूट जाता सो चेडू आनंद तू यांची पुरा बासमती राईस जाव का हाका बासमती राईस घी राईस नी लायक जाता पळयतना म्हाका दिसता ताजे घी राईस लायक कॉम्बिनेशन जातले जेवणाक इवन टिफिन बॉक्सा घालून दिवच्या चेडवाक लायक जातली रेसिपी पక్కనే वरले तुमके कसने वायट जायना एक दिवस दोन दिवस तुम्ही फ्रिजात दवरता वायट जोत तसला मी कसने यूज करली बॉईल केला मागीर आम्ही ग्राइंड केला कसने तसला वायट जोत तसला कसने ना ಸ್ವಲ್ಪ ಹೈ ಫ್ಲೇಮ್ ಮಾಡಿ एक 5 मिनिट मला आमका पनीर सुजोका ना ते मसलान तूच पनीर सिद्धलारी तर टेस्ट तळून घेता
आणि हे केल्ली कूडले खाऊच असेल की और केल्ली कुठले खावेत हुन हुन केला जनिष्ठ पावताची निउत्तरवर ना आणि काही टेस्ट येतं मला ते पुरं तांडून घेतलं होतं त्याचे सो जाय ते झालं ओके पुरो ऑफ करता हां पुरा मेळ ग्रेवी करेक्ट तिक्क झाला ते ಬಾದಾಮ್ ಗಲಲೆ ತಿಂಬೋನ್ ಸಿಜೋನು ಸಾಲಿಕಾಣು ಕಜ್ಜುಬಿ ताजी निमदी मळल वय थिक्क जाऊन नजर आम्ही बरी पिट्टी गलरी इतली थिकनेस आहे ना वय वय एक एक कलर पळ उद्दा सोळा म्हणके जाता त्या जाईने मिरसांग पिट्टी वय पुरा कलर आहे चंद आहे कलर लायकायला एक चाई पनीर मळारी अशी येऊ कते वय अದೇ काढिया हां प्रेझेंटेशन प्लेटिंग पुरा इंपॉर्टंट नवा चंद कोरणे कदा वय प्रति जोडसूच जेव कोरची जेव ಇದನ್ ಪೂರ ಅಸ್ಕ सो तुम्ही घरकड करताना अशी घरकडे अशी कोरची मग चोडवान अशी म्हणोस 3 मील कोर्स म्हणून करोस की स्टार्टर्स रंद पूरा स्पेशल दीसु नो आहे पुराई सो आमगेल स्टाईलाच रंद करताना तशी करताच की ओके ते चेडू मस्त खुशी जाता अशनी पुरा कोण दिला री ये गार्निशिंग कसं तुम्ही यूज केला आता हे तुमगेल फ्रेश क्रीम ओके म्हणजे आम्ही दुधा साई पण त्यावरनं ग्राइंड करता ज्याला ते मस्त पातळ जात तुमका त्याज निमित्त तेव्हाही जाता जायना म्हणून काय ना आणि ಸ್ವಲ್ಪ केसर ओके केसर सो बदल शाही पनीर ताजी स्टाईल लास्ट कशी आयलार मातते ओके ओके प्रेझेंटेशन साधारण प्रेझेंटेशन मस्त इम्पॉर्टंट जत्तरी कशी पण आम्ही एक डिश ऑर्डर केला हांडी तशी जाला मस्त प्रोफेशनली केला मायेन ते मला हांव घरकडे तशी करचे निमित्त ते दिसता शाही पनीर रेडी असं टेस्ट करून पळयतनाची हाचोट कसं लायक जाता खावचा हाचोट पुरी लाय जाता ओके पूरी बेस्ट कॉम्बिनेशन वय चेडू अंकांतू पुरी मळारी इष्ट ना पनीर रंदे मागीर फ्राईड राईस त्या जोटवरन लाय जाता पळयतना कळटस म्हाका बारीक लायक डिश जाला म्हणून कशाला मेल्ट इन द माउथ त्या पनीराचे लायक असं टेस्ट आहे आणि हे तुमगेल ग्रेवी बदलचे ते पंपकिन सीड्स आणि हाजी निमती बादाम आणि बॉईल करून आम्ही ते ग्राइंड केलेल्या निमित्त ते मसाला अर्ध टेस्ट ताजी निमित्त रियल शाही रिच टेस्ट आयला चेडू खंडित लायक करतलीची आणि हांव रेखा कामतांका मस्त थँक्स दितस असेल एक इजी अँड रेस्टॉरंट स्टाईल रेसिपी आमकां सांगून दिलेला का प्रेक्षकांना हे ट्राय करून आमकां सांगका म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता आमगेल्या यूथ ऑफ GSB यूट्यूब पेजारी सो रेस्टॉरंट स्टाईल इजी अँड सिंपली कशी शाही पनीर आम्ही घरकडे कोरयत म्हणून आमकां रेख मायेन सांगून दिला आता आम्ही नेक्स्ट कसं डिश तांणी आमकां रुची जावन दाखयतासो म्हणून पळया आता मशरूम पेपर फ्राय करूया म्हणून सांगलो सो फर्स्ट वन चौका आणि एक सिक्सर ಖಂಡಿತ सो कसं पुराय जाऊ का मशरूम जेवका हे हांव साली काणू ओके कट्टुकोरनु उदकांक घालदवरला ताजी कन्नेर वच म्हणटा ते वचका ओके ताजे नंतर कॅप्सिकम कोथंबरी पल्लो पण्ण त्याल तुमगेले हे तुमकां हांव म्हणना होता व्हडले मिरसांग तुमगेले स्पायसी कितले जेवका तितले मिरसांग पिठी पेपर पावडर आणि जीरा ओके टर्मरिक जीरा पावडर ओके इतली आता स्टार्ट सो स्टार्ट करूया पळयताना इंग्रेडियंट्स आणि पळयताना इजी फास्ट जेवता आणि टेस्टी त्याला तुमकां कितले जेवका कितले बट हांगा ते मशरूम तण्णून घेता त्याला म्हणटा हांव एक ಸ್ವಲ್ಪ चड घालता ते घालता सो मशरूम ते आमकां हांतू अशी पण स्टोरान मेळटा त्याच वय बटन मशरूम वय 4 जीर घालया पण्णाक जीर हांव मस्त घेता इथे मला हांव जिरा पावडर समीत घालता ताजे निमित्त हांव जिरा ಸ್ವಲ್ಪ घेता ओके चिकेते हुन तेलान घालून जेवका नाजाल्यार ते तरण्याची खावच्या ताचे एक्चुअली जीर चांग जीवा जीर हल्दी जाल्यार ते परफेक्ट भाजची की जेल्लारी मात्र ते शी तोंडा आनी पुरा मेळचे ना जे चेडू लाईक करता की जीर तोंडा मेळल्यार न्ही तोंडा आनी मेळल्यार जायना ते साधारण खंयचे चेडू अंक जायना
अव कसं नाही केला रस पळे ते नाम पिट्टी करून घालचे तर जमशी मिळते ना पिट्टी करून घालारी पिट्टी पेस्ट पुरा करून घालून तांकां कशी पुणी त्या भितर वचवय ವೆಜಿಟೇಬಲ್चे कसं जो आयटम केला तक तुम्ही हे घालची लाय ವೆಜಿಟೇಬಲ್ಸ್ ಅನ್ನು ಲೈಕ್ करतावा ಸ್ವಲ್ಪ ಡಿಫರೆಂಟ್ जेवण कसं कसं नाही प्रोकोर्न वय मागीर तुमगेल कलिनरी स्किल्स पळयल्यार मस्त सकट तुम्ही करताच म्हणून आमकां कळल्यात सो लायक करून पळयत असते जिऱ्याचे भाजीले तरी मी सांगालता हां तुमका कितली स्पायसी जाव का की ओके तरी मिरसांग भाजून घेवचे ಸ್ವಲ್ಪ बदला पुरो ते कटिंग आणि तू कसं लय स्कीम मला दीग केल्या वजन दीग ना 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 ते आम्ही दीग कट करू का ना इथे मला आम्ही कॅप्सिकम घालता असायची दीग कट करून तू कसं म्हणून कळना ताका मागीर चेडू आणि तोंडा घालून वय ओ सॉरी मशरूम घालचे सुरवेक मशरूम इथे मला ते ಸ್ವಲ್ಪ भाजू का त्याला अंतू तर मिरसांगे ಒಟ್ಟು जीरे ಒಟ್ಟು थोडे भाजकते हां ते मशरूम मुळे आम्ही गुडगुड आला मॅच पडता जायना ओके तजी आमगेले स्टाईल आमची रेसिपी मात्र आंबट वय वय सो या इजी रप्पनी करता चल रेसिपी चिक्के रेडी कोंदवरली मुंडलारी पावडर कशी असता घरकडे एक पी अವು घालसोळस आणि तो एक पॅकेट मशरूम हाक ओके सಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ಜಲ दोनी हॉट जला एक कची ते पूरा ಒಟ್ಟುच भाजू का ओके मला मशरूम मुद्दा सोडतलो नातल्या री ना मशरूम मुद्दा सोडता पी अವು तुकते तांदून घेता सो लाईक जाता आता का आम्ही त्यालवरन मस्त घालनी तंतू ಸ್ವಲ್ಪ एक 2 मिनिट बावचे मारतले आणि मशरूम हाक तुमका मस्त सिजवण ना पियावा के मस्त सिजवण ना तशी मस्त वग्गी जाता कामा वतल्यांक मागीर येऊन करचित असले एक मशरूम आणि आणि कोल्ड वरला रोस पळे वाईट जायना हां वय हे तुम्ही शिजला खावेत एक साइड डिश आमगेले शीत दळीत होय मशरूम तक्कनी जाय ना हे आमगे ते चपाती क परोटा ओ ताजोट वय मैं हाकची के ग्रेवी शी येतवे ना ना ग्रेवी ना हे ड्राई ड्राई मात्र सब्जी म्हणता पडता तशी पेपर मशरूम फ्राय ಮಾಡರಿ तुम ते ड्राईची गोबी मंचुरियन पुरा खायला साइड हाक सो साइड डिश वय वय एक 2 to 5 मिनिट्स ಸ್ವಲ್ಪ ಭತ್ತಾ ಗೆಲ್ಲರಿ ಮಳ ಪಿ ಅವೆ ಭಜ್ಕ ತಂತು ಭತ್ತ ಪೈಸ್ಟಿ ನೆ ಕಿಶೆ ಅದು ಉದ್ದ ಸೋಡು ಸೋಡು ಜಲ ತಮಗೆ ಡ್ರೈ ಜತ ಸಿತ್ತನವ ವೈ ವೈ ಸಿತ್ತ सो वेळ असची ते हंतु मात्र मागची कुडले जाता मशरूम वरन कट करू पळे 2 मिनिट्स लागचे घालने कुतका घाल मळरी तुगल बग्गी जाती इजी ओके सो मशरूम सोडल्यार विंगडात बेबी कॉर्न आवट कोरत की तज्जी विंगड ना ना मने गोरी येता ना म्हण काय ना तज्जी टेस्ट विंगड येता आणि तक ಸ್ವಲ್ಪ सिजवण जाव का बेबी कॉर्न का ते ಸ್ವಲ್ಪ सिजका हक्क सिजवण ना सिजवण आता मी एक पावडर मिरसांगे पिट्टी ಸ್ವಲ್ಪ घालता म्हणल्यार आमी थोडे ग्रीन चिलीज घालना ಸ್ವಲ್ಪ घालता पेपर म्हणल्यार मिरसांगे पिट्टी घालो असं मिरसांगे पिट्टी घालो पेपर पेपर मेन ताजी पुरमळ येता ಸ್ವಲ್ಪ ಕೊತ್ತಂಬರಿ पिट्टी ಸ್ವಲ್ಪ जीरा पावडर ओके पूरा फ्लेवर अला एक ये तुमगेलेच की रेसिपी ना हे हांव एक कडेन ट्राय केलेले ओके टर्मरिक पावडर अशी तुमगेलेची व्हेरिएशन्स आणि कोर्न आणि पुरे सुमार करता टेस्ट करू नवेची पुरे टेस्ट करू आणि बामणाल चळवाल वयर सुवेक ट्राय करचे आणि लायक अस एक्सपेरिमेंट करचे आणि लायक अस म्हणून जाल्यार कडे सो तता कॅप्सिकम घालता सर तुमगेले मस्त सिजवण ना बॉईल एज अ गार्निशिंग घालते जला ते मशरूम खाताना हे मेळका कॅप्सिकम मेळका हॉड चिके हॉड कुडक करका तुमक ते मस्त बॉईल जेवचे केने हाफ बॉईल जाल्यारी हे तुक चिके बॉईल लगका ते चिम्मी जेवचे आता मेन इंग्रेडियंट्स घालता आमी म्हणल्यार पेपर पावडर हे पेपर आणि बडेशेप पेपर कितले घालताचे आमी त्याचे अर्ध आम्ही बडेशेप घेतला वय आणि हांव फुल पावडर करनी हाफ पावडर केला आता हे मेन आमका ओके हे घालता सो सिक्रेट इंग्रेडियंट हांगेला तो भरती हॉड आणि तू 2 चमचे घेतला इतली जेवकाची ओके सो मेन फ्लेवर हाजी निमित्ताची पेपर आणि बडेशेप
बडेशेप ಸ್ವಲ್ಪ घेतला पुरो पण ताजी ते फ्लेवर चड येवचे ना ಸ್ವಲ್ಪ मात्र आता कितली कलरफुल दिसता ऑलमोस्ट हम केन्ना पेपर म्हणून ऑर्डर करताना एक मेळटा पळय प्लेट तशी दिसता आणि ताजी प्लेट तुगेले रेस्टॉरंट स्टाइलारी करता अशें कोरंबोळी तशी येता आणि उद्दावरण पुरा आटून गेला सो ड्राय एक लायक केला आमगेल स्टायला जेवणा बेस्ट म्हणारी आम्ही साधारण एक पॅज आणि एक सायडा घेऊन पॅज तूप मीठ आणि एक साइड डिश मस्त असल पुरा केला चेडू मस्त इष्ट कामा वतले हे पुरा कोण दवरले म्हण जाल्यार तुका वायट जायना आणि मसालो येते वाटून बेस्ट कसं रात्रीच साधारण कोणा जाल्यार टाइम आसता नामे संडे कोरयत सोय कांती हे करी कसले ना पुरे आणि हे माहिती अशी तुका चपातीक जत्ता रोटी नान पुरा काय जत्ता रेडी जाला ना जाल्ले ऑफ कोरिया सो चंद एक प्रेजेंटेशन आसा मागीर आमकां मस्त खुशी जाता त्या पळोवनूची ते खंयचेय डिश आसा ते प्रेजेंटेशन चेडू जाल्यार येवन हांव खाता म्हणून खाताची सो तुमकां कसले करचे जाल्यार ताच्यो सॅलड चटणी आनी ते विंगड नमुन्याचे करता आणि टोमॅटो तुगे ते कटकून साइड दवरचे प्रेजेंटेशन तशें पुरो कोरून दिल्यारी वयच्यान थोडे ಸ್ವಲ್ಪ गार्निश करूया कोथंबरी पालो ओके ब्यूटिफुल सो इतले चंद करून सर्व केला रेडी व्हेरी नायस सो इतले चंद करून सर्व केला घमा पुरंबुळ्यो येता असं हांव रेडी आस खावशाक आनी मागीर सांगलाय आमी अशी बैसून खाव येता म्हणून सो डेफिनेटली ट्राय करता चलया दोन्ही डिश भारी लायक जाला आणि ते तांणी सांगला म्हणजे जी कॅप्सिकम क्रंची असल्यार ताजे टेस्ट मस्त लायक येता सो रेक मायक हांव मस्त धन्यवाद दिता सर इतली इजी सिंपल रेस्टॉरंट स्टाईल घरकडे करता सर हेल्दी जावन आमी आमगेले इंग्रेडियंट्स यूज करून करता सर रेसिपीज आमकां दोन्ही सांगून दिला हांव मस्त धन्यवाद दिता तुमकां थँक्यू सो मच आणि वापस आमगेल वसरीक येवन असर इनोवेटिव्ह डिशेस आमकां दाखोवका म्हणून हांव तुमकां विनंती करता सो वीक्षकांक कशी जाल्ले आमगेल्या आयची ह्या दोन रेसिपीज म्हणून सांगून आमकां कमेंट्स कोरका यूथ ऑफ GSB यूट्यूब पेजारी आणि तुम्ही आनी कसा नमुन्याचे क्विझिन्स रेसिपीज ट्राय कोरका म्हणून आमकां कमेंट्स करून रिव्ह्यूज दिवका आणि कसले असल्यार सजेशन्स असल्यार आमगेल्या कमेंट्सान सांगका म्हणून हें हांव सांगताची आयची संचिकेचे रेक मायक धन्यवाद दिताची थँक्यू हे एपिसोड हांगाक एंड जाता थँक्यू ಎಲ್ಲ ಆಯುರ್ವೇದಿಕ್ ಔಷಧಿಗಳಿಗಾಗಿ ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ ಆಯುರ್ವಿವೇಕ್ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಕಾಲೇಜ್ ಎದುರುಗಡೆ ಹಂಪನಕಟ್ಟ ಮಂಗಳೂರು ಆಯುರ್ವಿವೇಕ್ ದೂರವಾಣಿ ಸಂಖ್ಯೆ 0824 244 3501 Please subscribe. Wow. Mom, ನನ್ನ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಕುಕರಿ ಚಾನೆಲ್ಗೆ 1 ಮಿಲಿಯನ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬರ್ಸ್ ರೀಚ್ ಆದ್ರು. ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಇದು ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಅಲ್ಲ ಅಮ್ಮ, ಇದು ಬರೀ ಫ್ರೋಜನ್ ಡೆಸರ್ಟ್. ಅದ್ರಲ್ಲೇನಿದೆ ವ್ಯತ್ಯಾಸ? ಫ್ರೋಜನ್ ಡೆಸರ್ಟ್ ನಲ್ಲಿದೆ ಕಡಿಮೆ ಬೆಲೆಯ ವೆಜಿಟೇಬಲ್ ಆಯಿಲ್ ಮತ್ತು ಸ್ಯಾಚುರೇಟೆಡ್ ಫ್ಯಾಟ್ಸ್. ಹಾಂಗ್ಯೋ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ನಲ್ಲಿದೆ ರುಚಿಕರವಾದ ಆರೋಗ್ಯಕರವಾದ ಶುದ್ಧ ಹಾಲು, ಬೆಣ್ಣೆ ಮತ್ತು ಕೆನೆ.